आता अशें सांगला मात्र नाही, सांगले तुम्ही ऐकला, हांवें आयकला, आमी आयकला. काले गोत्ताय आमी देवाक मानवाचे जाल्यार आमी बरी जिणी जियेजय. बरी जिणी जियेना जाल्यार तूं देवाक मानवानाय. एक आनी एक सांगला काले गोत्ताय, सांगला मात नाही, आयकला आमी. ते काले गोत्ताय आमी बरी जिणी जियेल्यार पावना, आमी बरी कामांय करीचे. बरी कामां केल्यार मात्र आमी देवाक मानवता. देवाक मात नाही, हेरांची मानवता, पूण देवाक प्रत्येक तरान मानवता. आयच्या दिसाचो वांजेल म्हळ्यार सोम्या जेजून पवित्र स्नान घेतिल्ल्या पोरबेचो वांजेल. हें ओपवाना. कित्याक ओपवाना गोत्ताय? हांगासर काल आयकलें खबर आहे तुमकां आयच्या वांजेलान जेजून बरी कामां सुरू करच्या पयल्यांत देवान सांगलां थंय आकाश उक्तो जालो. आकाश म्हळ्यार मळा उक्तें जावना. मळा उक्तें जाल्यार पावस मात येवचो. आकाश उक्तो जालो म्हळ्यार सर्ग उक्तो जालो. देवाचें राज उक्तें जालें. आनी काल म्हळ्यार गोत्ताय देवाचें राज उक्तें जावन खलो ताळो आयकलो पवित्रात्म्या मुखांत्र. पारव्या मुखान न्ही, पवित्रात्म्या मुखान खलो ताळो आयकलो गोत्ताय. ओ जेजू देवाक मानवाल्लो मोगाचो पोत. जेजून बरी कामां सुरू करच्या पयल्यांत जेजू मानवालो देवाक म्हणून सांगला आयच्या देवाच्या उतरान. जेजून बरी जिणी बहिरंग रितीन आरंभ करच्या पयल्यांत जेजू देवाचो मोगाचो पोत म्हूण सांगला. तशें जाल्यार तुवें बरी जिणी जियेले उपरांत देवाक मानवाल्लो आनी मोगाचो म्हूण कशें जावचें? थोड्या जाणांनी म्हणलें म्हाका अळे जेजू देवाचो पूत त्या देखून भविष्य बरी कामां सुरू करच्या पयल्यान तो मानवालो म्हणला. तशें जायना. ह्या संवसारांत मनीस पक्षपात करता म्हणून देवान पक्षपात करूं जायना. देवान जेजूक मात्र एकलो तूं म्हजो पूत, मागीर उरिल्ले कोणाची भुरगीं? तुमी आमी कोणाची भुरगीं? आमी सकट देवाची भुरगीं. कित्याक गोत्ताय? देवान आमकां ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला. आमी मात्र न्ही. तुम्ही कातोलीक पवित्रची सांदे मा देवाची भुरगीं न्ही. सगळो हर एक मनीस देवाचो भुरगो. हर एकल्याक देवान ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला. तुका मात्र आनी हाका मात्र वचूंक जायना. देवान देवाची भुरगीं देवाक पातये येतली आनी देवाक पातये नातली. देवा सांगता आसची आनी देवाक विरोध आसची देवाची भुरगीं. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो इतलो उदार की ताकाच पातयेना जातले की देव आसा. ताकाच देवाकच विरोध जातले की देव परमिशन दिता. तितलो मोगाळ उदार आनी उक्त्या मनोभावाचो जेजून उगडाप केल्लो आमचो देव. हें उगडा स्टोरेजें. त्या देखून आमच्या पैकी सकट चरके भुरगे आनी दादले मनीस देवाची भुरगे आनी हर एक चली चेडू भुरगे आनी स्त्री बायल मनीस देवाची दूख. दादले मनीस आनी चरके भुरगे देवाचे पूत. त्या देखून जेजू एकलोच देवाचो पूत देखून मानवालो न्ही. देव आमचेरी देव मानवाला. आमचेर देव मानवाला मात्र न्ही, आमचेरी देव पातयेता. गॉड ट्रस्ट यू. हें उगडास दवर. नॉट ओनली गॉड इज ट्रस्टिंग यू, जीसस ऑल्सो ट्रस्ट यू. जेजूय तुजेर बरवसता. ह्या फावटी बरवसाच्या वराच बरोवसो खंय गेल्यार बरवसो आयकता. बरवसो आमी तुमी दवरचे की चड देवान आमचेर दवरला. आमकां खाली गरज कोताय, आमकां बावर्त गरज. बरवसो न्ही, बावर्त गरज. कित्याक म्हळ्यार बावर्त आसल्यार मात बरवसो उदेता. फेथ, होप, चॅरिटी पयलें बावर्त. तुका बावर्तांत तूं गेला जाल्यार आजकाल जाला जाल्यार तुका बरवसाचे विशय येना. देव आमचेर बरवसता. कित्याक कोत्ताय? आमी देवाक मानवांची जिणी जियेता म्हूण देव आमचेर बरवसता. देखून आमकां पवित्र स्नान दिल्लें काल्याक कोत्ताय? तुमकां जल्मोन 40 दीस जाले या 2 म्हयने जाले म्हूण पवित्र स्नान दिल्लें न्ही. आमकां तुमकां पवित्र स्नान दिलां. आमी देवाक मानवाल्ले जावन जियेता म्हूण देवान आमचेर पातयेणी दवरल्या म्हूण दाखोवंक. देखून एक उगडास दवरा. देव तुमचेर ट्रस्ट करता. देवान तुमचेर दवरली ट्रस्ट आसा पळय ती सांबाळून दवरा. आनी कोणें तुमचेर ट्रस्ट केल्यार तांची ट्रस्ट तुमी सांबाळून दवरना जाल्यार व्हडना. तें तुमकां तितलें व्हडलें न्ही. पूण जेजून तुमचेर दवरली ट्रस्ट आसा पळय ती सांबाळून दवरीची. ही इज ट्रस्टिंग यू.
तूं बरी जिणी जियेताय, देवाक मानवांची जिणी जियेताय, देवाक जाय जाल्ल्यान तूं करताय, देवाच्या वाटेन तूं चलताय म्हणले जीजस ट्रस्ट यू. तें जावन आसा आयच्या दिसाचो संभ्रम. तेंत जेजू थंय देवान पळयलें. देवान बरी जेजून मिसांव आरंभ करच्या पयलीं मोगा सोपूत कित्याक म्हळ्यार देवाक गोत्तालें जेजू देवाच्याच वाटेन वेता. देवाच्या वाटेन मात्र न्ही, देवाक कितें जाय तेंत करता. लोक कितें म्हणून दी, लोक विरोध आसूं दी, लोक लागाड काडून दी, लोक आनी काले नाका जाल्ले खबरो करून दी ताच्या विशयांत, ताचें नांव पाड करूं आनी कितें करूं तें ताका पडून वचूना. जेजूक ताका पडून गेलां एकत देवाक मानवल्लो जावन हांव आसाचें. मनशाक मानवाना जाल्यार व्हडना, मनशाक म्हळ्यार सकटाक न्ही, थोड्याक मानवाना जाल्यार व्हडना. देवाक हांवें मानवाचें म्हणलें आसलें तें ताचें मिसांव. आनी आमचे मिसांवी तेंत हें उगडां आसता वरां. मिसांव म्हळ्यार हर एक मनीस मिसांव. एवरी ह्युमन बिईंग इज ए मिसांव. मिसांव म्हळ्यार मिटिंगां करचें, वर्ते बरोवचें, मागीर जमात चलोवचें आनी हें करचें, वर्ती दिवची न्ही, तें मिसांव न्ही. मिसांव जावचें. यू हॅव टू बिकम. मिशन इज टू बिकम. तुवें जेजूची बरी खबर जावचें इज मिशन. बरी खबर प्रगट करचें न्ही, काल प्रगट करचें, शेजारच्यांक प्रगट करचें. बरी खबर जायची. यू टू बिकम द गुड न्यूज ऑफ जिजस क्रायस्ट. तूं बिकम जायचें जाल्यार तुजें थंय बावर्त आसाचें. बावर्त असलें म्हणलें बरोवचो मोग आपापीत वळता, वळोन येता. बावर्त आसाचें जाल्यार तुजें थंय दिसपडत्या जिवितांत, तुज्या सदांच्या कामांत, तुज्या दिसपडत्या जिविताच्या एकामेकाच्या संबंधांत आनी संपर्कांत, दिसपडत्या जिविताच्या तुज्या उलोवण्यांत, चिंतपांत आनी बोगणांत जेजूचो अनुभव तुका जायचे. जाता की पळया, जेजूच्या दोळ्यांनी एकामेका पळोवन जाता की पळया. एकामेका तुमी जेजूच्या दोळ्यांनी पळयल्यार तुमकां दिसचे सक्कट देवाक मानवल्ले. थोड्या जाणांक कोण कोण दिसतात गोता तुमकां पळयतना, थोड्यांक पळयतना सक्टाक न्ही, थोड्या जाणांनी थोड्यांक पळयतना ओ तांकां राखोसो यमकुळवर तो हल्लो तोल्लो हल्लो हल्ली तल्ली कल बरें दिसतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां दिसपडते जिवितांत जेजूचो अनुभव ना. जेजूचो अनुभव नासलेले पात येतले. हे पात येतले कांय उपकारा पडचे न्ही. ताणें मागण्या वेळार मात जेजू सांगत आसचें. मागणें करतना मीस करतना मागीर जेजू ताच्या संवसारांत हांच्या संवसारांत दिसपडत्या जिविताच्या तुज्या कामांत आनी राटावळीन तुवें जेजूच्या दोळ्यांनी, जेजूच्या मनोभावांत, जेजूच्या आत्रेगांत, जेजूच्या काले म्हणटात त्या मोगांत आनी कुशालकायेन तुवें दिसपडते तुजें काम, राटावळी आनी एकामेका ते संबंध संपर्क दवरल्यार तुका बावर्त आसा. त्या दळा बरोवचो उदेता आनी तो बरोवचो तुवें दवरल्याचे किसड देवान तुजें दवरला. देखून तुमी बरीं कामां लोक पळयता, लोकांक तुमचे बरी कामां गरजात म्हूण करिनाका, ती उपकारा पडना. थोडे जाण दान दिल्ल्यात, दान दिल्ले मस्त दान म्हळ्यार काल बिल्डिंगाचें दान उलोवचें न्ही हांवें. दुबळ्यांक, गरजेवंतांक, थोडे जाण तांच्या कुटुंबा खातीर काजारीची विसणो आनी कल परत साखरेफीस करून कुटुंबाच्या तांच्या भाव भयणांक आनी कोणाक वयर हाडिल्ल्यात. हांच्या पैकी थोड्या जाणांनी रडोन सांगिल्लें म्हजे कडेन काल कोत्ताय हांवें व्हडली चूक केली. म्हजें जिवीतच म्हज्या लागीं आसलें, म्हज्या भावा भयणीक, कुटुंबांक, दुबळ्यांक, तांकां दिलें. आतां म्हाका ही केरच करनात, मुस्कारी पळयनात, उलोवंकी उलयनात. पिशेनी गे हांकां दान दिलां. हांव म्हळें तुमी सामानात म्हळें, तुमचें तावन कोणें दान घेतलां म्हळें ती सामान, तुमी सामानात. तुवें दान दिवचें घाल्याक कोत्ताय देवान तुजेर बरोवसो दवरला. त्या खातीर तुवें दान दिवचें दुबळ्यांक बरें जावंक या तुज्या भाव भयणींनी उद्धार जावंक न्ही. तो उद्देश दोन दान दिनाकात, तो उद्देश दोन दान दिनाकात. देवान तुमचेर बरोवसो दवरला देखून तुमी एकामेकाच्या गरजेक पावा. पळयात ती कितली उलटी जावं दी, तुमकां कांय बादाक जायना, कांय दूख येना. तुमकां रडचें दुखचें आकलास भोगचें केदाळा कोत्ताय. दान तुमचें तावन सेवा घेतिल्लें, तुमचें तावन दान दिल्लें उलटी जाताना तुमकां केदाळा आकलास दूख भोगता की म्हळ्यार देवान तुमचेर ट्रस्ट दवरला. जेजून ट्रस्ट दवरला म्हणून तुमी बरी कामां करनातल्या वेळार तें बघचें. तुम्ही जेजून तुमचेर पातयेणी दवरला आनी जेजून तुमचेर बरोवसो दवरला म्हणून तुम्ही दान दिया, आदार दिया, कुमक करा. ती तुमकां फाल्यां उलटी जाल्यार तुमी तांच्या नांवान देवाक अर्घां दिवन देवाक उकळसितात. कित्याक तुमी देवाचेर दवरलो बरोवसो दिसपडत्या जिविताच्या तुमच्या बऱ्या कामांत तुमी वैखरीचे. हे उगडास दवरा. सक्कड बरेपण आमी ह्या जिवितांत करचे. तांकां आमची गरजा, हांकां आमची गरजा, हांकां कुमक जाय, तांकां कुमक जाय म्हण न्ही.
God is trusting me, therefore I am doing good as much as possible. Jesus is trusting me, therefore I am doing whatever I can do for the other. हे जावन आसा भावार्थ त्या दाडा बरोवस देता आनी पवित्र स्नान आमी आरंभ केल्ले मिसांग शेवटाक पावता.